नमस्कार, गोवा टुनाइट स्मिता येळकाराचो येवकार. सविस्तर खबरांनी हेडलायन्स. रेमेडियल क्लासी घेना त्या हायस्कुलांचेर कारवाय, वेळ पडल्यार अनुदान बंद, मुख्यमंत्र्याची शिटकावणी. शिक्षक विद्यार्थ्यांच्या ऑनलायन हजेरेक डाटा सिस्टम. सांग्यार आयआयटीच्या सुवातेर धुडगूस घालपी चौगांचेर वॉरंट, एकल्याक उखल्लो, सर्वेत आडखळ हाडली म्हूण कारवाय. आंदोलकांक शिटकावणी, मुख्यमंत्र्यान घेतलो रिव्ह्यू. काँग्रेस आमदार 8चो आंकडो जावना म्हूण फुटूंक ना, आपल्याकूय विचारिल्लें, वचपाचेर कन्फ्यूज. आलेश हडवण काँग्रेस फुडाऱ्यांची खंय हरपा खातीर वेंचणुके आदींच सेटिंगां. टुरिझम सीझन जाता सुरू, विदेशांतल्यान 8 सुवातीवेल्यान चार्टर फ्लायटीचे दाबोळे बुकींग. दाबोळे विमानतळ संचालक म्हणटा, मोपा जालो तरी दाबोळे ऑपरेशनल. भड्डेवन कुशिल्ले तुरदाळी उपरांत शेंकड्यांनी टन पीडीएस साखर पेड्ड्यार करपाच्या प्रकरणांतूय विजिलन्स इन्क्वायरी. मुख्यमंत्री म्हणटा, कोणूच सुटचो ना. गोवा डेअरीच्या एमडी नेमणुकेवेल्यान हायकोर्टाची बडी. वेंचणूक जाल्या आसतना सरकारान नेमलो एमडी. वेंचून आयिल्ल्या मंडळाच्या अधिकाराचेर प्रस्नचिन्ह, मागली सरकाराची जाप. बोरये न्हंयेत 2 जाण बुडले. पोन्या बोरये पुलाचेर काम करतना 4 जाण उदकांत, 2 जाण पेवन पावले आलतडी. दोगांक सोदप चालू, काळोख जाल्ल्यान सोदकार्याक आडखळ. खबरो विस्तारान. रेमेडियल क्लासी घेना त्या हायस्कुलाचे वेवस्थापनाचेर एक्शन, वेळ पडल्यार अनुदान बंद. मुख्यमंत्र्याची 61व्या शिक्षक दिसाच्या सुवाळ्यात शिटकावणी. विद्या समिक्षा केंद्रा सकल सरकार डाटा सिस्टम चालीक लावपाचो आसा. शिक्षक आनी विद्यार्थ्यांची हजेरी ऑनलायन नोंद जातली. भुरग्यांची कितली प्रगती जाल्या ताचो डाटा आसतलो म्हणून मुख्यमंत्री सांगता. मनीसबळ आनी शिक्षणाचो दर्जो सुदारपाचें सरकारान बरेंच मनार घेतला. जी स्कुलां रेमेडियल क्लासी घेनात तांचेर कारवायेची शिटकावणी. गोंयच्या 61व्या शिक्षक दीस सुवाळ्यात मुख्यमंत्र्याची शिक्षण संस्थांक अनुदान बंद करपाची शिटकावणी. रेमेडियल क्लासीस कंपल्सरी आसा, कोण जे घेयना त्या मॅनेजमेंटाचेर आनी टिचरांचेरूय बी आमी एक्शन घेवपाक सुरवात केल्या. वेळ पडलो जाल्यार तेंच्यो ग्रँट्स बंद करच्यो पडल्यार सुद्दां जाता, बट रेमेडियल क्लासीस कंपल्सरी आसा आनी त्यो क्लासीस हांवें डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनाक सांगलां. कारण म्हाका चिंता आसा म्हज्या भुरग्यांची. म्हाका चिंता जसो बोर्डाक फर्स्ट येता ताजें अभिनंदन करता, पण तो बोर्डाक जो फेल जाता त्याय भुरग्यांची म्हाका चिंता आसा. तोय म्हजो भुरगो आसा, कारण ताचेंय करियर घडपाक जाय, हाज्या खातीर म्हजो प्रयत्न आसा. शिक्षक आनी विद्यार्थ्यांचो ट्रॅक दवरूंक विद्या समिक्षा केंद्रा सकयल हायस्कुलां खातीर डाटा सिस्टम चालीक लावपाचो प्लानूय मुख्यमंत्र्यान उलोवन दाखयला. आमी निपूण भारत अंतर्गत फावंडेशन लिटरसी, न्युमरसी ह्या पद्दतीचे नवीन मॉड्यूल्स इंट्रोड्यूस करता. त्याच बरोबर आमी कोनोवा जिनियस ह्या कंपनी विद्या समिक्षा केंद्र हें बी एस्टाब्लीश करपाचें आसा. हें एस्टाब्लीश केल्या उपरांत प्रत्येक स्टुडंट्साचो आनी प्रत्येक टिचराचो डेटा हो आमच्या हेड ऑफिसांत आमच्या पोर्टलाचेर आसतलो. तो टिचर आनी स्टुडंट्स कितें करता ते 8 दिसाच्या स्टुडंट्साचो रिपोर्ट हे आमी आमच्या हेड ऑफिसांतल्यान घेवपाक शकतले. त्या खातीर टिचराक अप टू the mark ह्या फुडें काम करचें पडटलें. शिक्षकांनी काळा प्रमाण स्वताकूय शिक्षीत करचें, आधुनीक तंत्र पद्दती शिकून घेवच्यो. आयचे भुरगे खूब हुशार, आधुनीक आसतात, स्वताक अपडेट दवरात म्हणून उलो. सरोजिनी गांवस, डायगो पिंटो, गणपतराव राणे, देविदास कोटकार, सुभाष जाण आनी मारियो कॉस्ताक वर्स 2021-22 राज्य पुरस्कार भेटयले. वेगवेगळ्यो टॅक्निक्स तेणी शिकपाक जाय. हांव शिकलेलो 2010 तोच टॉपीक घेवन हांव सद्दां तसोच शिकयतलो म्हणटा जाल्यार भुरगे तुजे कडेन एट्रेक्ट जावचे ना. भुरग्याच्या टॅलंट 2010तल्या पेक्षा 2022तल्या भुरग्याचो टॅलंट आतां बदल्ला, कारण ताका गुगलाचेर सगळें तूं कितें शिकयतलो तेज्या पयलींच ताका मेळटा. तूं खंयच्या इनोवेटीव पद्दतीन शिकयतलो तें म्हत्वाचें आसा आनी म्हणून तुकाय बदलचो पडटलो. म्हणजे ह्या बदलत्या जमान्यात टिचर जर बदलना आसत जाल्यार म्हाका दिसता आमकां स्टुडंट्सूय मागीर तो रिस्पेक्ट जो आसा हें दिवपाक पावचे ना. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकार. सांगें आयआयटीक विरोध करतल्यांचो गोंदळ जाला. तांकां समजावचें पडटलें त्या सुवातेर कोणाचीच जमीन ना, एक स्क्वेअर मेत्र सुद्दां शेती ना. आमदार मंत्री फळदेसायाचो दावो. खरेंच कोणाचे टायटल अधिकार आसल्यार भरपाय मेळटली, मात मस्ती करतल्यांचेर एक्शन. मुख्यमंत्र्यान रिव्ह्यू घेतलो. मंगळारा सायटीर सर्वे वेळार धुडकूस घालतल्या 4 जाणांक वॉरंट, एकल्याक उखल्लो. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान आयआयटी वाठारांत कलम 144 लागू केल्या. People are confuse. लोक कित्याक रस्त्यार हांगा आयिल्ले आसा की शेतां आमची वतात. आतां आयआयटी डिमार्केशन जाल्लें आसा. We will go to people saying that this is a demarcation. हो जो पळय आतां सर्वे जाल्लो आसा तातूंत भितर कोणाली प्रॉपर्टी आसा त्यो सांगच्यो. आतां पळय ते शेतान रावन जे विडियोज बी काडटा पळय न्ही, ती शेतां आयआयटी भितर नाच. जेन्ना 2017 केल्ली तेन्ना ती शेतां इन्क्लूड आशिल्ली आनी आतां ती भायर काडली आसा. आतां जे कोणी मस्तीपणान करता पळय न्ही, law will take its own course. कोण भडकयता वा कोण फाटल्यान आसा अशें भडकयता ते कळटलें न्ही. So we should not, we need not name it. They will be, they are identified now. So political जाला विशय. पॉलिटिकल जातले ते कितले बिजनेस करतले भायल्यान. 7 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जेन्ना घेता तेन्ना एक्च्युअल कन्स्ट्रक्शनाक आमकां 2 लाख 1 लाखाच्या वयर लागची ना. लोकांनी नकारार्थी मानसिकतेंतल्यान भायर सरपाची गरज आसा म्हूण मुख्यमंत्री बसके उपरांत उलयलो. आयआयटीची जमीन सरकाराची, कांय सुवातींचेर खंय अतिक्रमणय जालां. थोड्या लोकांक मरे अननेसेसरी विरोध करपाची संवय जाल्ली आसा ती गव्हर्मेंट लँड. ओके, थोडे जाण फक्त एन्क्रोचर आसा. परत एकदां आमी सगळो सर्वे बी तेजी डिटेलान मिटींग घेतल्या. ओके, लोकांनी असल्या नेगेटीव मायंड सेटांतल्यान भायर सरपाक जाय. आयआयटीक आमकां लँड दिवपाची गरज आसा, आयआयटी येवपाक जाय. गव्हर्मेंट सायडींतल्यान सगळी जे जे कितें आमी लोकांचेर अन्याय जावचो ना. कोणाचो जो खरो कोणाचो रायट जो टेनंट हे लागलेलो आसत कितें डॉक्युमेंट आसत जाल्यार तेणी कलेक्टरांनी सबमीट करचें. मंगळारा सकाळच्यान कारवाय सुरू. सांगें पुलिशेन 4 जाणांक वॉरंट काडलें. लँड सर्वेच्या कामान अडखळ हाडली म्हण एकल्याक उखल्लो. आनी आयज परत ते डिमार्केशन टीम येत म्हणून ती परत एक 20 30 बायल बसलेले आसा. जे काल आंदोलन जाल्लें तेतूर आनी तेतूर म्हणटा जोजफ फेर्नांडीस तांकां एरेस्ट केल्ले आसा. तशेंच आनी 3 जाणांची नांव आसा तेंचे भितर फिलीप वाज, मारिया वाज आनी स्विजल क्रूज ह्यांचे बी नांवार तेणी गुन्हो रजिस्टर केला. कित्याक ऑबस्ट्रक्शना लागून काल जे वातावरण निर्माण जाल्लें. Bureau report, Prudent. काँग्रेसीचे आमदार 8चो आंकडो जावन म्हूण फुटूंक ना. आपल्याक विचारिल्लें, आपणे तुमचो आंकडो कितें जाला काय म्हूण विचारिल्लें. काँग्रेस आमदार आलेश सिकेर हेडॉन म्हजे कार्यकर्ते म्हाका दिल्लो कमिटमेंट पाळूंक बीजेपीत वच म्हूण सांगता, वचूं काय नाका म्हणून खंय आलेश कन्फ्यूज. काँग्रेस फुडाऱ्यांनी खंय हरपा खातीर वेंचणुके आदींच सेटिंगां केल्लीं. सो सगळे जाण म्हणटात की 8 जाण जावपाक जाय आनी मागीर 8 जाण जाले की तुमी गेले म्हूण, ते 8 जायना म्हणटात. आतां हाजी रियलिटी कितें? As far as I am concerned, I am confused. Confused for one reason. So I don't know what is to be done, because one side you have people say go, other side you have people saying don't go. You admit that you have an offer. I admit that I have been approached, not by BJP people, by some Congress people. काँग्रेसीच्याच आमदारांनी तुमकां ऑफर दिले आपले बरोबर येवपाची. No, they've asked me what is your mind on it. You met 1 or 2 fellows? I met just 1 or 2. एक गजालीत की तुमकां 2 तरेच्या ग्रुप येवन मेळ्ळ्या म्हणून. एक ग्रुप जाणें तुमकां सांगलां की तुमी कांय कमिटमेंट्स केल्यात, त्यो कमिटमेंट फुलफील करप is your, you should be your primary objective. Whether you do it in Congress or whether you do it in BJP does not matter. No, no, they have gone to the extent of telling me that commitments that I have made, staying in Congress I will not be able to fulfil. So they have gone to the extent of saying go. After voting there was a review meeting. One candidate very openly said, I will lose the election. So when he was asked why, he says, I was told by them not to campaign and support Mr. X. Them kon ani X kon? See, now you are playing in riddles now. No, I am not playing in riddles. I am telling you honestly. I was told by Congress leaders, don't campaign, support. So who was responsible for the defeat of the Congress party? Who was responsible? Yeah. The leaders of, like, of the days gone by. Including Digambar Kamath. All are responsible for whoever was at the helm of affairs. Girish Chodankar, Dinesh Gundurao, Digambar Kamath. 100%. P. Chidambaram. They led the campaign. They decided everything. I am certain your conversation must not be येता रे ए ना जालें अशें कांय आसपाना न्ही तेय सांगतले कित्याक येता कित्याक या कितें चल्लां. You have my word, nobody has spoken to me like that. You have nobody has spoken. But they approached you. They approached and they asked me, are you willing to come with us to BJP? You must have certainly conversed with them about why they want to go. No, no, my only conversation was simple. Do you have the numbers? Then talk. On that evening, even your name is dragged into the list of 6 or 7. The number is still debatable, 6 or 7. So what happened that evening? And where were you? I was not a part. Let us not forget of that famous sting operation. We had people in that sting operation who were rewarded with positions. What did the sting operation say? If I win, I will go that side. You are rewarding them? Let me ask you this very... What is the High Command doing? Let me ask you this very candidly, because you mentioned the sting operation. Were you approached that time with sting similar loads of money? Sting operation? Yes. I was the first person to be approached. You are approached? First person. Tourism season तेंकता तसो दाबोळे विदेशांतल्यान 8 सुवाती वयल्यान चार्टर फ्लायटी स्लॉट बुकींग आयलां. विमानतळ संचालक SVT Dhananjay रावान मिडियाक म्हायती दिली. बारीन, रशिया, मँचेस्टर, मस्कट अशा एकूण सुवाती वयल्यान चार्टर फ्लायटींक स्लॉट बुकींग आयलां. मोपा सुरू जाल्यार पसून दाबोळी देशी आनी आंतरराष्ट्रीय विमानसेवक चालूच उरतलो अशें रावान सांगलां. As of now, from 8 destinations, we have received requests for the international charters. So what are those destinations? Can you tell us? So from Tel Aviv, Kuala Lumpur, Bahrain, Russia, Gatwick, Almaty, Manchester and Muscat. So these are all apart from the regular international flights operating from Doha, London, Dubai, Muscat, Sharjah. There is nothing like that. Airports Authority of India has clarified that Goa will be catered by Goa International Airport as well as Mopa Airport. Goa will have 2 airports now. Even after commissioning of the Mopa Airport, Dabolim Airport run by Airports Authority of India will continue to operate, will continue to receive the scheduled flights. भड्डेवन कुशिल्ले तुरदाळी उपरांत शेंकड्यांनी टन पीडीएस साखर पेड्ड्यार करपाच्या प्रकरणांतूय विजिलन्स इन्क्वायरी करूंक सांगल्या म्हणून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयला. तूरदाळीच्या प्रकरणांत आतां मेरेन सिव्हिल सप्लायच्या 8 कर्मचाऱ्यांची विजिलन्स इन्क्वायरी चल्ल्या. ह्या प्रकरणात कोणूच सुटचो ना म्हणून मुख्यमंत्री सांगता. मैंने तूर दाल जो हमारे सिविल डिपार्टमेंट की तरफ से जो उसको ख़राब हो चुकी थी उसके ऊपर इंक्वायरी लगा दी है. All together 8 officers vigilance department की इंक्वायरी उनके ऊपर चल रही है. जो पनिश जो कोई इन्वॉल्व है वो सस्पेंड हो जाएगा. सर शुगर में भी कुछ आ रहा था सर? उसकी फाइल उसके फाइल के ऊपर भी मैंने इंक्वायरी ऑलरेडी जो कोई इन्वॉल्व है वो सस्पेंड हो जाएगी. गोवा डेरीच्या एमडी नेमणुके वेल्यान हायकोर्टाची सरकाराचेर बडी. डेरीच्या अध्यक्षपदाची वेंचणूक जाल्या आसतना जीएसआयडीसीच्या भूंय संपादन अधिकाऱ्यांक सरकारान डेरीचो एमडी म्हणून अतिरिक्त चार्ज दिलो. अध्यक्ष 18 जुलयाक चार्ज घेवपाचो सरकारान 14 जुलयाक एमडी नेमलो. सरकाराच्या हे कृतीन वेंचून आयिल्ल्या मंडळाचे अधिकारा विशीं प्रस्नचिन्ह उप्रासलां अशें म्हणून कोर्टाची बडी. 4 सप्तकांत सरकाराची जाप मागल्या. घेऊया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. बोरये न्हंयेत 2 कामगार बुडले. पोन्न्या बोरये पुलाचेर काम करतना 4 जाण उदकांत पडले. तातूंतले 2 जाण पेवन धडेक आयले आनीक 2 जाण उदकांत पडल्यात म्हणून तांचे कडल्यान कळ्ळें. मायणा कुडतडी पुलीस सायटीर आसात. ड्रायव्हर्सूय पावले, मात काळोख जाल्ल्यान सोद आनी बचाव कार्यात आडखळ येवंक लागल्या. सरकारी बिल्डिंगांचे फायर सेफ्टी ऑडिट चल्लां. पोरणे फायर फायटींग यंत्रणा आसा थंय आधुनीक यंत्रणा बसोवपाचे निर्देश दिल्यात म्हणून मुख्यमंत्री सांगता. जिल्लो मिनरल फंडांतल्यान फायर सर्व्हिसीक क्विक रिस्पॉन्स व्हेकल आनी रेस्क्यू बोटी दिल्यात. मुख्यमंत्र्यान ताचें उक्तावण केलें. फाटल्या 4 वर्सांत खंय जिल्लो मिनरल फंडाचो सरकारान बरेपैकी वापर केला. फायर सेफ्टी चॅक करपा खातीर ऑलरेडी आमी ऑलरेडी सुरवात केल्या. बरेच कडेन अशा बाबतींतली ओल्ड फायर सिस्टम आशिल्ली ओल्ड बिल्डींग आहा त्या जाग्यार प्रॉब्लेम आसा, बट ताका एडवान्स फायर सेफ्टी कशा पद्दतीन बसप हाजी तांकां गायडलायन्स फॉलो करपाक लायिल्ली आहा. फायर सर्विसीसचे हेड ऑफिस जे आहा ते पुराय बांदपाक घेतला. 33 क्रोर्सचो प्रोजेक्ट आसा. ऑलमोस्ट मार्च 23 प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपाचो आसा. ताच्या खातीर वेल इक्विप्ड आनी बऱ्या पद्दतीच्यो सगळ्यो सोयी आसलेले fire station plus head office plus training hall, conference hall plus dormitories त्यो सगळ्यो सोयी स्टाफा खातीर बांदपा खातीर it is at a one block at headquarters आमी बांदपाक घेतला. आमी पळयता की डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाचो बऱ्यांतलो बरो कसो यूज करप हे फाटल्या कंटिन्युअसली 4 वर्सांक तुमी पळयलां आसतलें इन वेरियस प्लेसीस, जावं तें इन एड्युकेशन सेक्टर, जावं तें इन the PWD sector, जावं तें in the WRD sector and today in the home departments. South गोवाक आमी 3 क्विक रिस्पॉन्स व्हेकल घेतले, 2 क्विक रिस्पॉन्स व्हेकल घेतल्या आनी 3 बोटी, होली इटालियन बोट म्हणटात ताका, ती 3 बोटी घेतल्या तांकां थ्रू मिनरल फावंडेशन. आनी 2 आमची बॉलेरो आहा पळय, एक नॉर्थ गोवा आनी एक सावथ गोवा, म्हणजे एडमिनिस्ट्रेशन एका वापरतले ते प्लस ऑपरेशनल एका. साळ न्हंय आनी अरबी दर्याच्या संगमार मोठ्या प्रमाणात सँडबार तयार जाल्ल्यान नुस्तेमारीचो सीझन सुरू जावनूय कुटबण आनी बेतलांतल्या पारंपारीक नुस्तेमारीक आडखळ जाता. उपाय करूंक सरकारान ब्रेक वॉटर सिस्टम बांदची म्हूण थळावे नुस्तेमार मागतात. कुटबणच्या नुस्तेमारांनी एलईडी आनी बुल फिशिंगाचेरूय नियंत्रण जाय म्हणून इश्यू केला. तुमी कितें गव्हर्मेंट कितें बांदूंक सोदता पळय रिटर्निंग वाल, ही बांदपाची पयलीं. अशें आमकां ते ओएनजीसी आसा, ओएनजीसी कडेन दोंगर आसा, थंयसून तर एक रिटर्निंग अशें 8 वाल दोंगर बांदली न्ही, आं ती बांदली जाल्यार भायल्या दर्याची वसाड येता पळय ती तेचेर स्टॉप जातली. आनी हे खाडे ते पळय बोटी अशें नांगराक घालता पळय, लोकांक कांटाय मारूंक मेळना कांय ना, ते बोटी फाल्यां थंय नांगराक रावतले. बारीक कोण जोडटा पोट भरणार आसा तेमचेय पोट भरले. ही रेंव आतां 4 वर्सां जाल्ली. हे बोटकारांनी कितें केल्लें, हांगार सगळी ही रेंव पयलीं तेमी काडली, तांकां सांगली काडूं नाका म्हणून. ती रेंव काडलेल्याक ही आतां घडये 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 रेंव देंवता आनी तेंच्यांनी उणेच 300-400 बार्जी तेमी दर्यांत व्हरून घातली हांगारची रेंव. तेन्ना आमकां ट्रेडिशनल फिशरमॅन जो आसा तांकां भरपूर कितें त्रास जाले हांगार. आमकां दिसता ही रिटर्न वॉल सुद्दां बांदपाची गरज ना. जर भायर एक व्हडली 1 किलोमिटराची जर वॉल घाली जाल्यार हे सगळे बोटकारी बिंदास्त एंकर करतले आनी सगळे ल्हान ल्हान होडी हे सगळे एकाने ट्रेडिशनल फिशरमॅन गरीबान गरीब सुद्दां भायर वयतले, कोणाकूच त्रास जावचे ना. म्हणजे ह्या एलईडी लायट आनी बुल ट्रॉलिंग हे जे 2 गोष्टी आसा तो आमकां ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचो सर्वनाश करपाचो विचार तांचो आसा. आमी सरकारा कडेन मागता की हे जे पावल उचल्लां ते योग्य आसा आनी तेचें कठोर पालन करपाक तुमी निर्देश दिवपाचे फिशरीज डायरेक्टराक. आतां सप्टेंबर काबार जायत येयला, बेगीन जर कितें काम सुरू जावन हांगा जर मातशें जर ब्रेक वॉटर सिस्टम डेवलप करपाची जर तयारी जायत जाल्यार म्हाका दिसता हाचे फुडले सिजन तरी आमच्या पारंपारीक मच्छीमारांक आनी सगळ्यांक बोटकारांक सगळ्यांक मॅकनायज जावं नॉन मॅकनायज जावं तांकां सगळ्यांक मातशें फायदेशीर पडटलें आनी तेंच्यांनी आपलें एक धंदो करून कितें जाल्यार पोट भरपाचें एक पॉसिबिलिटी आसतली तांकां. आमदारांक कडेक दवरून सगळे नगरसेवक एक जाल्यार मडगांवचें चित्र बदलतले म्हणून घनश्याम शिरोडकारान नगराध्यक्ष पदाक तेंको मागता. दिगंबराचो आदलो समर्थक शिरोडकाराक बीजेपीच्या 3 नगरसेवकांचो उघड तेंको. नगराध्यक्ष जाल्यार खंय आमदारांक पालिकेंत मेतेर जावप बंद करतलो. 16 सप्टेंबराक वेंचणूक, बिरेस्तार मेरेन अर्ज. दिगंबर कामतीच्या मॉडेल मडगांव गटाचो उमेदवार दामोदर शिरोडकार. मडगांवां नगराध्यक्षपदा खातीर अपक्ष घनश्याम शिरोडकरान उमेदवारी भरली. ताच्या अर्जाक बीजेपीच्या कामिलो बारेटो, पार्वती पराडकर आनी महेश आमोणकराचो तेंको. 3 जाणांनी सध्या केल्ले आसा बीजेपीचे. कोण म्हजे कलीग म्हणून हांवें घेतिल्ले आसा, हांवें खंयच्याच पक्षाचे बी कांय घेवना, म्हजे खातीर ताणें केल्ले आसा. पूण ते केला ते बीजेपीचे कावन्सिलर. हय, सध्या ते बीजेपीचे कावन्सिलर जायत, पण ते म्हजे खातीर तेंच्यांनी केल्ले आसा for the development of the Margao. Ghanshyam Shirodkar एका वेळार दिगंबराचो खांबो, उपरांत दिगंबरा आड आवाज चडोवन टीएमसीत गेलो. आतां आमदारा आड आघाडी उगडून नगराध्यक्षपदाचे रेसीत. हे सगळो विचार करून मडगांव हें जें सगळी गडबडी घाण जाल्ली आसा सगळी मडगांवची. ह्या 28 वर्सां कांय ना जाल्लें आसा. ह्या सगळ्या ह्या लायनीत थोडे फार हाडपा खातीर हांवें मदत मागल्या सगळ्या कावन्सिलरां कडेन की कितें हें आमी बरें करया सगळे एक जावन आनी भितर सगळे लिडर्स बिडर्स कोण आसात आमदार बी हांगा कुशीन दवरून आमी एक जावया सगळे आनी फुडें बरें कामाक फुडें सरया. दिगंबर कामतीच्या 6 नगरसेवकांच्या मॉडेल मडगांव गटाचो उमेदवार दामोदर शिरोडकार. गोवा फॉरवर्डाचे नगरसेवक शिनाला करतात ते कोणाक ताचे वेगळे गणित. मात कामतीच्या मॉडेल मडगांव आनी फॉरवर्डवाल्यांची मिटींग घडये बुधवारा जावं येता. मडगांव पालिकेत वेंचणुके पयलीं काँग्रेसीचो आमदार दिगंबर आनी गोवा फॉरवर्डाच्या विजयाचे मेळून मडगांव सिवीक अलायन्स जाल्ले. मिटिंगे उपरांत फुडलें चित्र क्लियर जावं येता. 6 सप्टेंबराक वेंचणूक, ब्रेस्तार मेरेन अर्जाक मुजत. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील. गोंयच्या फुटबॉलाचो भांगराळो काळ परत हाडटलो. बंद पडिल्ली गोवा प्रोफेशनल लीग सर्त परत सुरू करपाचो यत्न करतलो. कॅम्प सर्व्हिसीसाचो पात्रांव आनी FC तुयेचो अध्यक्ष कायतान फेर्नांडीसाचें उतर. चर्चिलान सुवाती रिती केल्या उपरांत कायतानाची GFAच्या अध्यक्षपदाची वेंचणूक लडोवपाची तयारी. GFAचेर खंय 70 लाख रिणाचें वजें आसा. See, I have also read today your reports, media, GFA being in the big debt of 70 lakhs. It is one of the saddest moment of Goan football in its 63 years old history. The association is in ruin. See, I have a very good plan for financial, how to make strong our GFA. And I am ready to sponsor my own for Goa Professional League. And I am also speaking to other my friends and who want to sponsor to the for Goa because it is dying. So some people they are ready to support it. तेच आमचे फंडींग आमी ते स्पॉन्सर मेवले जाल्यार त्यो फर्स्ट लिगे मागीर सेकंड थर्ड डिविजन लीग आमच्यांनी चालू करपाक जातल्यो. See, I have love for football आनी respect for Goan football. So I will bring back that olden glory of football days. सरकाराच्या कार्यावळीत प्रत्येक पंचान वांटो घेवंक जाय. आपूण अमक्या पक्षाचो म्हणून फाटीं रावन जावचें ना. सरकाराच्या आधारानूच कामां जातलीं म्हणून मुख्यमंत्री उलयला. उत्तर गोंयच्या पंचाक इंडक्शन ट्रेनिंग दवरिल्ली. अधिकाराच्यो गजाली करचे परस आसा ते अधिकार वापरून पंचायत वाठार नितळ दवरात, लोकांची कामां सारकी करात, पंचायत मंत्र्याचो सल्लो. सरकारान उत्तर गोंयच्या पंचायती खातीर ताळगांवां कम्युनिटी हॉलांत इंडक्शन ट्रेनिंग सेंटर दवरिल्लें. सरकाराच्यो कार्यावळी वांटेकार जावचे म्हूण मुख्यमंत्र्याचो उलो. सरकारा बरोबर रावनूच कामां जातलीं म्हूण मुख्यमंत्र्यान स्पश्ट सांगलें. आमी थोड्या दिसांनी जे जे सरकार कार्यक्रम सुरवात करतले त्या कार्यक्रमांत पार्टिसिपेट करप हें तुमचें काम. आनी तें जर आमी पार्टिसिपेट केलें ना, ना हांव ह्या पक्षाचो पंच, हांव त्या पक्षाचो पंच, तुमी निवडून येयल्या उपरांत त्या सरकाराक लिंक जर जायना जाल्यार काम जावपाक शकना. हांव मुद्दामून म्हूण सांगता, गांवच्या विकासा कडेन म्हणजे हांव सरपंच जालो हेज्या पेक्षा म्हज्या गांवची डेवलपमेंट कितली जाली ही जर आमी पळयत जाल्यारूच आमी खऱ्या अर्थात गोंयचो विकास करपाक शकतले. चडश्यो पंचायती विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीच नेमिना. फक्त अधिकार मागून जायना. माविनान पंचायत वाठारांनी कोयरा विलो आनी नितळसाणीचो इशू काडलो. तुमी म्हणटा we are local self government, आमकां हक दिवपा जाय, रायट दिवपा जाय. तुमचे रायट आसा क्लीन करपाक. पयले एक हक तुमचो आसा तो पूर्ण करून दाखोवया, गोंय निवळसाण दाखोवया, क्लीन करून दाखोवया. फुडलें आमी कितें करपा जाय तें सरकार तुमचे तुमचे मदें येवन आमी करून दाखयता. आतां विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी आसता, एक एकदां आमी फॉर्मूच करना. ग्राम पंचायत GPDP तेय आमी केन्ना फॉलो करना. आनी एक बरी गोश्ट जाल्ली आसा, आतां हवालदार आसा स्टेट फायनान्स कमिशन. म्हाका जाय हें state commission, Goa state finance commission under Panchayati Raj हें स्ट्रेंथन केल्लें. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस. पणजे करंजाळच्या ASG I care हॉस्पिटलाक वर्स पुराय जाता. ते निमतान हॉस्पिटलान दोतोर, तज्ञ आनी दुयेंती खातीर कार्यावळ दवरिल्ली. उपचार घेवन गेल्ल्या कांय दुयेंत्यांनी ह्या वेळार हॉस्पिटलाची तोखणाय केली. ह्यान फुडें ASG I care hospital लोकांक बरी सर्वीस दितले म्हूण हॉस्पिटल प्रशासनाचें उतर. सुद्दां आमकां कळोंक ना, तो एक प्रॉब्लम आसा. लास्ट मागीर 5वो म्हयनो जालो तेन्ना म्हाका कळ्ळें दोळ्याक दिसना दिसना एच जी हॉस्पिटलान येयली. पूण डॉक्टर शॉनान खातीर ऑपरेशन जालें. हांव आनी कांयच म्हणिना कित्याक स्टाफ इतलो बरो, पूण स्टाफा पेक्षा डॉक्टर इतलो बरो, आमकां खूब कॉपरेट केलें. कित्याक ते फक्त 5 म्हयन्याचे आसले, ताका कांयच कळनासलें, फक्त रड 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 रडटाले. ताका तोपपाक गेलें ताका मेळनासलें, तांकां शिरो मेळना कितें मेळना करून 8 ऑपरेशन 8 जावपाचें ऑपरेशन 12 जालीं. पूण डॉक्टर शॉन आमकां येवन येवन कॉपरेट करून सांगतालो भियोनाका आसा तें बरें, रडना तें तितलें. So yes, challenges we see in service organizations is you have to bring your best to work every day. No matter what's happened the previous day, no matter whatever tensions we leave behind at home, we come each day with a fresh start to greet every patient. Unlike the old traditional organizations, top management is no longer important. It is each and every person among the staff, right from the front office team, the reception, the patient coordinators, and of course the patients and the customers who form a very important part of the journey ahead. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ऍपार. Be prudent, be safe. गर्दीच्या सुवातींनी मास्क वापरात. Keep watching Prudent. देव बरें करूं.